तुझे ध्यान उभे विटेवरी करकटावरी ठेवून या। तुळशी हार गळा कासे पितांबर आवडे निरंतर हेची ध्यान। मकर कुंडले तळपती श्रवणी कंठी कौस्तुभमणी विराजित। तुका म्हणे माझे हेची सर्व सुख पाहिन श्रीमुख आवडीने। कमरेचेर दोनूय हात सवळे पितांबर कपला गंध कुकमाचो टिळो गळ्यात लांबूच लांब तुळशी माळ्या घाल्ल्या विठुरायाक पळोवन तान भूक निवता मन श्रद्धेन भरून येता। आयज आषाढी एकादस ह्या दिसाचे महत्व आगळेच। हो दीस पवित्र मानतात म्हणूनच हे एकादशीक महाएकादशी म्हणतात। ह्या दिसा म्हळ्यार आयज चंद्रभागेच्या देगेर श्री विठ्ठल भक्तांची जात्राच भरिल्ल्यान हो सुवाळो अवर्णनीय आसता। पंढरपुराक पाविल्ले लाखांनी वारकरी एकादशीच्या दिसा फातोडेर चंद्रभागेचे देगेर न्हातात आणि 28 युगा विटेर उबो आशिल्ल्या श्री विठ्ठलाचे दर्शन घेऊन तृप्त जातात। जिणेचे सार्थक जाल्ल्याचे समाधान तांच्या मुखामळार फुलता, तांचे दोळे सुखावतात। ज्या दिसाची ज्या खिणाची ते वाट पळयताले त्या खिणाचे साक्षीदार जावपाची अनुभूती ते घेतात। आस्तिकांपासून नास्तिकां मेरेन सगळेच श्री विठ्ठला मुखार नतमस्तक जातात। दरेका म्हयन्यान 2 एकादशी येतात। जायते लोक ह्या दिसा कडक उपास धरतात, पण आषाढ आणि कार्तिक म्हयन्यातले एकादशीक खूप महत्व आसा। ह्यो दोनूय एकादशी भाविकाच्या सांगातान देवळान मनयतात। विठुरायाची संगमरवरी काळी पाशाणी मूर्ती वांगडा दोनूय कुशीक रुक्मिणी आणि सत्यभामेची मूर्ती
नवी मुस्तायकी भांगरा फुलांच्या हारांनी सजयतात। विठ्ठलाचे साजिरे रूप मनाक भुरळ घालता। विठुरायाक दोळ्यान साठोवन दवरू अशें जाता। गोंयान साखळे फोंड्या हांगसरल्या विठोबा मंदिरान तर मडगांवां हरी मंदिर तशेंच जायत्या जाग्यांचेर आशिल्ल्या विठुरायाच्या देवळान दोनूय एकादशी व्हडा उमेदीन शेकड्यांनी ल्हान व्हड भक्तगण एकमेकाच्या सांगातान भक्तिभावान मनयतात। सकाळी विठुरायाक गर्भकुडीन वचून दुधाचो अभिषेक करपाची प्रथा आजुनूय चलता। आषाढी एकादशीच्या निमतान आंसाभाट म्हापसाच्या विठ्ठल रखुमाई देवळान गोयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तर विठ्ठलापूर साखळेच्या विठ्ठल रखुमाई देवळान आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेन विठ्ठल रखुमाईक दुधाचो अभिषेक घालो। महापुजा करपाचो योग म्हाका मेळ्ळो। समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक हांव आषाढी एकादशीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता। गोंयांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात वारकरी म्हणजे पंढरपुरा वता। हांव खरोखरूच तांचेंय खूब खूब अभिनंदन करता, कारण 15 दीस चलत थंय वचप एक मोठें दिव्यच आसा। सो दॅट तांकांय हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता। नमस्कार। आज आषाढी एकादशी आणि आजच्या या दिसा सगळ्या गोमंतकीयांक सगळ्या भाविक भक्तांक आषाढी एकादशीच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता। आज देव पांडुरंगाच्या कृपेन सगळे भाविक भक्त जे आमचे अनेक अशा जाग्यार वचून ह्या साखळे स्थळाचेर जे आमी म्हणटा ह्या उत्तर गोंयांतले प्रति पंढरपूर अशें आमी मानता आनी ह्या धार्मीक स्थळाचेर आज असंख्य अशे भाविक भक्त मोठ्या आनंदान आपल्या पायी वारी घेवन येतात। आनी ह्याच क्षणी जे भाविक भक्त आपली एक संकल्पना करता की आपूण पायी वारी पंढरपूर पर्यंत वचणारे आसता। असे अनेक आमचे गोमंतकीय जे 15 दिसां पयलीं पंढरपुरा गेल्ले आसा त्या भाविक भक्तांक सुद्दां आजच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता। त्यांची संकल्पना जी आसा त्यांनी जो संकल्प केल्लो आसता तो पूर्ण जावन आयज ते मोठ्या आनंदान ह्या नाम गजरान गोमंतकान येवपाची परत त्यांची वारी आसतली। सगळ्या गोमंतकीयांक ह्या दिसाच्यो परत शुभेच्छा दिता आनी देव पांडुरंगाचे आशिर्वाद ह्या सगळ्या गोमंतकीयांचेर लाभचे आनी ह्या गोमंतक भुमीन आनंद सूख लाभचे अशी शुभेच्छा प्रार्थना करता। नमस्कार, म्हजें नांव जयेश वालावलकर। सगळ्यांत पयलीं आजच्या ह्या एकादशीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा। आज आमी जी पिळगांवच्यान विठ्ठलापूर अशी जी वारी घेवन आयल्या 2015 सालापासून ही वारी आमची विठ्ठलापूर ही 2015 सालापासून येता। तर दरेक वारीक आमकां एक नवीन नवीन अनुभव मेळटा। प्रत्येक वर्सा आमची जी गर्दी आसता आमची वारकऱ्यांची ही वाडत आसा आनी ह्या विठ्ठलाच्या नामान गजरान जे आमी तल्लीन जावन जे आतां सगळे वारकरी मंडळी आमचे आयज येयल्ले आसा। पयल्यान पयलीं आमी घरापूर तिस्कार पावल्या उपरांत ते रिंगण जाता। रिंगण जाल्या उपरांत त्या धुंदीन आनी विठ्ठलाच्या नामात आनी गजरान सगळे तल्लीन जावन आमी देवळा कडेन प्रस्थान करता आनी हांगासर सगळे जाण दर्शन घेवन सगळे जाण आपल्या एक भक्ती भावनेन जे आमी हे वातावरणान जे येता आनी कोणाक प्रत्येकाक असो वेगवेगळो असो एक ह्या पॉझिटिव्हिटीचो एक हे मेळटा अनुभव आसा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं। पयल्यान पयलीं आयज रोटरॅक क्लब बिचोले आनी सुंदरपेट हेंचे दोगांचे जोड पावलांनी आमी हांगासर समेस्त जे भावीक आसा ते मंडळींक घेवन दिवचलच्यान साखळे मेरेनची वारी जी आसा ती आयज जाल्ली आसा। आमी सकाळी अंदाज 6 वाजता सुरू केले आनी भक्तां बरोबर आज जी आमचो प्रचंड असो बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो। त्याच बरोबर जे आमी विठ्ठलाचें नांव घेवन आयज हांगासर येवन मन तृप्त जाल्लें आसा। त्याच बरोबर वाळवंटी नदीन आमी आत्तां आमचे पांय धुवन चरण स्पर्श करून येयल्ले आसा। त्याच बरोबर भक्तांची जी हांगासर मन मेकळेपणान देवा कडेन जे दर्शन करपाची जी इच्छा आसा ती दिसून येता, ती सगळ्यांनी हांगासर अनुभवल्ली आसा अशें म्हणपाक। चलत येता म्हणटा फक्त वॉकिंग न्ही, ते वॉकिंगा मदीं तर आमचे असले जे देवाचो उच्चार जो सगळ्यांच्या तोंडाचेर आसलो, त्याच बरोबर जे देवाचें नांव सगळे जाण परत परत उच्चारताले ते आमकां जणू अशेंच दिसतालें की खरेंच पंढरपूरच आमी वयता अशें। हजारांनी गोंयकार भक्त पंढरीच्या वारीक वतात। पावस वारो थंड वातावरणानूय ते इतली वाट चलत वतात, पूण पांडुरंगा वयले निस्वार्थी भक्तीक लागून तांकां भलायकेचे कसलेच त्रास जायनात। तांचे तन मन विठ्ठलाच्या चरणी ओपिल्ले आसता। चलत पंढरीची वारी करप
म्हळ्यार एक पुण्यकर्मच। श्री विठ्ठल हो देव दरेकाक आपलोसो दिसता। भाविकांचे इतले प्रेम मेळोवपी घडये हो एकमेव देव आसुये। विठोबाचे वेगळेपण म्हळ्यार ताका ताचे उपासक तर मानतातूच, पूण हेर लोकूय ताका मानतात। श्रद्धेन ताचे दर्शन घेतात आणि विठ्ठल आपणाक पावतलोच हो विश्वास बाळगितात। सगळ्यांच्या अंतस्करणात भक्तिप्रेमाचो ओलावो निर्माण करपाचे बळगे विठ्ठलान आसा आणि म्हणूनच संतांनी आपल्या कितल्याशाच रचनांतल्यान ताचे गुणगान गायला। आपल्या हजारांनी अभंगांनी ताची रूपां वर्णिल्ल्यात। कितल्याशाच ओवयांनी ताची व्हडविकाय रचल्या। सदा माझे डोळा जडो तुझी मूर्ती, रखुमाईच्या पती सोयरिया। गोड तुझे रूप गोड तुझे नाम, देई माझं प्रेम सर्व काळ। विठू माऊलिये हाची वरदेई, संचरोनी राही हृदयी माझ्या। तुका म्हणे काही न मागो आणिक, तुझे पायी सुख सर्व आहे। विठ्ठलाचे सावळे सुंदर रूप मनोहर तर आसाच, पण ताका वेगवेगळ्या पोशाखांनी दागदागिन्यांनी सजयतकच ताच्या अलौकिक तेजान दोळे तिपकावतात। श्री विठ्ठल आपल्या भक्तांकडेन कांयच मागिना, तो मागता भक्तांचो प्रेमळ भाव आणि ते खातीरूच तो भक्तांची वाट पळयत कमराचेर हात दवरून विटेर उबो आसा, वर्सान वरस, युगान युगा। जय हरी विठ्ठल।